इजायास दिनवासनेचें गीत चॅप्टर 26. त्या दिसा जुडाच्या प्रांतांत हें गीत गायतलीं. आमकां एक घट मजबूत शार आसा. आमची राखण करूंक दुर्गां आनी कोट ताणें बांदल्यांत. दारवंटे उगडात, प्रमाणीक राष्ट्राक, विस्वाशी रावलेल्या राष्ट्राक भितर सरूंक दियात. जांचें मन तुजेर थीर धरलेलें आसा तांकां तूं पूर्ण शांतीन जिवंक दिताय, कित्याक तांचो विस्वास तुजेर दवरलेलो आसा. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरात सदांकाल, कित्याक सर्वेस्पर सदांकाल थीर खडप. वयर वयर जियेतल्यांक, उंचल्या कोटांत रावतल्यांक ताणें सकला उडयल्यांत. तें कोट ताणें मोडून उडयलें, जमनी पर्यान सपाट केलें, गोळगोळावन धुलींत शेंवटिलें. पिळूंक सोंसलेलो लोक आतां आपल्या पांयां तळां तें मस्तिता, दुर्बळ लोक आपल्या पावलांनी तें माडयता. स्तोत्र. नितीवंत देवाची वाट सदांच उजू चलणुकेची. उजू मनशांक तूंच उजू चलणुकेची वाट सरळ करून दिताय. खरेंच सर्वेस्परा, तुज्या निवाडण्यांचो रस्तो धरून आमी तुजेर विस्वास दवरता. तुजें नांव घेवंक, तुजो उगडास करूंक हेच आमच्या आत्म्याचे ओत्रेक. रातचो पर्यान म्हजो आत्मो तुका आशेता. म्हज्या हड्ड्यांत काळीज म्हजें तुका सोदीत आसा. तुजे निवाडे पृथुमेर दिश्टी पडटात तेन्ना संवसारांतल्या मनशांक प्रमाणीकपण वळखूंक मेळटलें. नश्ट्या मनशांक दया दाखयली जाल्यारूय प्रमाणीकपण कितें तें तीं शिकनात. प्रमाणीकपणाच्या देसांत तीं वायट करीत रावतात. सर्वेस्पराची थराय तांकां दिश्टी पडना. सर्वेस्परा, तुजो हात उबारलेलो आसा, पूण तो तांकां दिश्टी पडना. हे परजेचो प्रेमाशेन तूं मोग कोत्ताय म्हूण तांकां पळोवन दी आनी लज दिसून दी. तुज्या दुस्मानांक तयार केल्ल्या उज्यान तांचो भस्म जावन दी. आमी केलां तें सगट तुवेंच सर्वेस्परा आमचे खातीर करून दिलांय, देखून तूं आमकां शांती भोगूंक दितलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या जाग्यार दुसऱ्या धनयांनी आमचे वयर आपली सत्या चलयली, पूण तुजे भायर आनीक कोणाकूच आमी वळखून घेना. तुजें एकल्याचेंच नांव आमी वंडिता. मेल्लीं मनशां परतून जिवंत जावचीं नात, तांच्यो सावळ्यो परतून उठच्यो नात, कित्याक तुवें तांकां खास लायल्याय. तांचो नाश केलोय आनी तांचो उगडास पर्यंत सारको नाच केलोय. तुजें राष्ट्र वाडयलांय सर्वेस्परा, तुजें राष्ट्र वाडयलांय आनी तुका महिमा जोडल्याय. देसाच्यो शिमो पयस पयस पावयल्याय. आपल्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्परा तुका तीं सोदूंक पावलीं. तुजी खास तांचेर पडली तेन्ना तुका तीं उलो मारीत रावलीं. जशी एक गर्भेस्त बायल आपलो वेळ पावतोच बाळंतेराच्या दुखींनी वळवळटा आनी बोबो मारता, तशी सर्वेस्परा जाल्या आमी तुजे मुखार. आमी गर्भेस्त जाल्ल्या बाळंतेराक पावलेले परी आमी वळवळटले, पूण जल्म दिला फकत वाऱ्याक. पृथ्वेक आमी सोडवून दिवंक ना. जगांत वस्ती करूंक कोणाकूच आमी जल्मा हाडूंक ना. तुजी मेल्लीं नव्यान जिवंत जातलीं, तांची मोडीं नव्यान उठ्ठलीं. जीं तुमी धुलींत पडलेलीं आसात, उठात, मुरगटून उलासात, कित्याक तुमचो दव प्रकाशभरीत दव आनी पृथूम सावळ्यांक नव्यान जल्मा हाडटा. दोनयाची मनसुबी. चलात परजे म्हजे, तुमच्या आपआपल्या कुडांनी वचात. तुमचे फाटल्यान तुमचीं दारां धांपात. क्रोधाचो झपाटो वचो पर्यान इल्लो वगत लिपून रावात. कारण पळयात, सर्वेस्पोर रोखडोच आपल्या स्थाना वेलो भायर सरतलो आनी प्रिथमेर रावतल्या समेस्तांक ताच्या तांच्या खोटेपणा पासत खास लायतलो. पृथ्वी आपणाचेर विकरायल्लें रगत दाखयतलें आनी जिवेशी मारलेल्या आपल्यांक आनीक लिपून दवरची ना. देवाचें उतर हें.